जय श्री राम। जय श्री राम। आयज रामनगर हांगा रोडाचे नाल्ल पडिल्लो आसा आनी हे रोडाची खूब गरज आशिल्ली लोकांक, ताका लागून आमच्या आमदारान हें काम बेगींतल्या बेगीन केल्लें आसा। Restoration of roads हे काम आमी उक्तावण बेतीन हांगसान चालू केलेले आसा आनी बेतीन हांगच्यान कित्याक केला जाल्यार हांगा पालखी आसा ग्रामदेवीची आनी ताच्या पयलीं हे रस्ते सगळे कंप्लीट जावं म्हणून ह्या सायडीच्यान हे सुरवात केलेली आसा। हेका आयज आमच्या बरोबर आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बाब, गांवची सरपंच सुष्मिता पेडणेकर, निल्ला गांवचो सरपंच राजेश कलांगुटकर, सगळे पंच वांगडी आनी व्हड संख्येन हांगा जमलेले आमकां सगळ्यांक आशिर्वाद हेच्या पयलीं दिल्लो आनी हेच्या फुडें दिवपाक लागून ज्याच्या आशिर्वादान आमी काम करीत आसा, आमी नेटान काम करतात, हे सगळे जमलेले हे लोक तशेंच प्रेस भावान आनी भयणीनो। रिस्टोरेशन ऑफ हे रोड्स कितें अंडरग्राउंड केबलिंग जातकूच इम्पॉर्टंट आशिल्लें आनी हांव टायम एन अगेन परतो परतो सांगीत आशिल्लो की आमी एकदां हे कंप्लीट जालें काय आमी हे रस्त्यांची सुरवात करतली म्हणून। लोकांक थोडे त्रास भोगचे पडले नो डावट, ताका लागून आमी तांकां सॉरी म्हणटा, पूण इम्पॉर्टंट कितें अंडरग्राउंड ऑफ केबलिंग इलेक्ट्रिसिटी HT केबलिंग हे इम्पॉर्टंट आशिल्लें आनी हे करपाक लागून हांगा जे ओपन ट्रेंचीस मारले ताका लागून रस्त्यांक ट्रेंचीस मारचे पडले, रस्ते पिड्ड्यार जाले, आमी मानून घेता, पूण जेन्ना एक कितें गजाल करतलो जाल्यार ती गजालीक लागून लोकांकूय मातशे थोडे त्रास भोगचे पडटा, जे करून फुडल्या आतां 50 ते 100 वर्सांक म्हाका दिसता लायटीचो हो विशय जो आसा वो कंप्लिटली सॉल्व जालेलो आसा। त्याच्या ते इलेक्ट्रिसिटी कंप्लीट जावन आतां आमी सगळे रिस्टोरेशन ऑफ रोड्स करता, हो टेंडर जवळ जवळ 14 करोडाचो, हितून सगळे रस्ते आयले बेतीन, वेऱ्यां, नेरूल, पिलेन
जे जाग्यार रस्ते फोडलेले, जे जाग्यार अंडरग्राउंड केबलिंग केलेले, हे सगळे हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड्स तयार जातले, सगळे परतून आसा तशे रोड आनी तेच्याकून बरे जातले. ज्या वाठारांत हॉट मिक्सिंग रोड नाशिल्ले त्या वाठारांनी आमी भरपूर काळजी घेतल्या की सगळ्या वाठारांनी हॉट मिक्सिंग रोड कंप्लीट जावचे म्हणून. संदीपान सांगला तशें गिरी गांवांनी काल एक आमी रस्तो केला. तसोच फुडल्या दिसांनी आमी भाटीवाड आनी नेरूल होय टेंडर जाल्लो आसा, होय आमी रस्ते सुरवात करता. कमिंग बॅक टू वॉटर, हांव परतो हांव तेच सांगता की आमकांय काळजी आहा लोकांची. आमकांय हो उदकाचो जो प्रॉब्लम आसा कम्प्लिटली सॉल्व करपाक जाय. हेका लागून दोन म्हणजे कोण ते उलयता तेका जाप ना दिता म्हाका दिसता आमी ओगी रावन काम सुबेज केलेले आमी सदांच मानता की बरें आसचें म्हणून. आनी तेका लागून आमी जिल्हा पंचायत मेंबर आनी आमच्यो सगळ्यो पंचायती वांगडा एकठांय जावन काम करतात. आमी उदकाक लागून 2 पायपलायनी आतां हे दिसांनी सुरवात जातली. एक पायपलायन तुमी प्रत्यक्षान थंय आसतले हाजीर. फुडल्या विकान जवळ जवळ 1 करोड रुपयाची पायपलायन आमी ले करता वेरे टू नेरूल. आनी एक आमी आतां हो जो इश्यू करंट इश्यू हो सॉर्ट आउट करपाक लागून, परमनंट सॉर्ट आउट करपाक लागून एक अशीच 1 कोटीभर रुपयाची पायपलायन विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी सगळे PWDचे ऑफिशियल्स आसा, ती बीन अशी 1 करोडाचीच पायपलायन फ्रॉम PDA टू डायरेक्ट आमच्या हेका ले करता, आमच्या वेऱ्या टाकयेक. आनी ही जर जाली जाल्यार तेका आमी तो एक प्रेशर पंपूय बसयतात. आनी ही जर जाली जाल्यार हो इश्यू जो आमकां परतो जातालो, आमी टेल एंड म्हणटाले, आनी टेल एंडाक आमकां उदक पडनासलेलें हें सॉर्ट आउट जातलें. आनी हे तुमी आतां ह्या फुडल्या विका भितर तुमी हे उक्तावण हेजेंय पळयतले. आमकां लोकांची काळजी आसा आनी लोकांनी आमकां आशिर्वाद दिला, आमकां आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी खबर आसा. तेका लागून आमी कंटिन्युअसली पंचायत, जिल्हा पंचायत, MLA आनी सरकार म्हणून काम करीत आसा. आनी फुडल्या दिसांनी जी कामां आसा, जे रोड आतां सद्याक लोक उलयताले, कोण म्हणटाले की खड्डे पडले, सगळे रोड हॉट मिक्सिंग जातले. टोटल 14 CR हो एस्टिमेटान सगळे रोड आयले. पिल्यांचे खणल्याते आयले, निल्लाचे आयले, रेस मागस आयले. म्हणून हे सगळे रोड आमी आयज हांगा कंप्लीट केला. आयज आमी हेजें उक्तावण केलेलें आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं. की आमकांय काळजी आहा लोकांची. आमकांय हो उदकाचो जो प्रॉब्लम आसा कम्प्लिटली सॉल्व करपाक जाय. हेका लागून 2 म्हणजे कोण ते उलयता तेका जाप ना दिता म्हाका दिसता आमी ओगी रावन काम सुबेज केलेले आमी सदांच मानता की बरें आसचें म्हणून. आनी तेका लागून आमी जिल्हा पंचायत मेंबर आनी आमच्यो सगळ्यो पंचायती वांगडा एकठांय जावन काम करतात. आमी उदकाक लागून 2 पायपलायनी आतां हे दिसांनी सुरवात जातली. एक पायपलायन तुमी प्रत्यक्षान थंय आसतले हाजीर. फुडल्या विकान जवळ जवळ 1 करोड रुपयाची पायपलायन आमी ले करता वेरे टू नेरूल. आनी एक आमी आतां हो जो इश्यू करंट इश्यू हो सॉर्ट आउट करपाक लागून, परमनंट सॉर्ट आउट करपाक लागून एक अशीच 1 कोटीभर रुपयाची पायपलायन विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी सगळे PWDचे ऑफिशियल्स आसा, ती बीन अशी 1 करोडाचीच पायपलायन फ्रॉम PDA टू डायरेक्ट आमच्या हेका ले करता, आमच्या वेऱ्या टाकयेक. आनी ही जर जाली जाल्यार तेका आमी तो एक प्रेशर पंपूय बसयतात. आनी ही जर जाली जाल्यार हो इश्यू जो आमकां परतो जातालो, आमी टेल एंड म्हणटाले, आनी टेल एंडाक आमकां उदक पडनासलेलें हें सॉर्ट आउट जातलें. आनी हे तुमी आतां ह्या फुडल्या विका भितर तुमी हें उक्तावण हेजेंय पळयतले. आमकां लोकांची काळजी आसा आनी लोकांनी आमकां आशिर्वाद दिला, आमकां आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी खबर आसा. तेका लागून आमी कंटिन्युअसली पंचायत, जिल्हा पंचायत, MLA आनी सरकार म्हणून काम करीत आसा. आनी फुडल्या दिसांनी जी कामां आसा, जे रोड आतां सद्याक लोक उलयताले, कोण म्हणटाले की खड्डे पडले, सगळे रोड हॉट मिक्सिंग जातले. टोटल 14 CR हो एस्टिमेटान सगळे रोड आयले. पिल्यांचे खणल्याते आयले, निल्लाचे आयले, रेस मागस आयले. म्हणून हे सगळे रोड आमी आयज हांगा कंप्लीट केला. आयज आमी हेजें उक्तावण केलेलें आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं. एकूच विचारता की फाटल्या दिसांनी खुबशे व्हिडिओ व्हायरल जावपाक लागले की रस्त्या खातीर आनी कितली 2 वर्सां जाली फूल सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी लोकांक त्रास जाता. नेरूल, वेऱ्या आनी हे हो जो मनीस आसा जो परतो दाखोवंक सोदता की आपूण कितें तरी करता, हेका कन्स्ट्रक्टीव काम केन्ना दिसना. काम खंय बरें केलें जाल्यार तो येवन केन्ना म्हणटना की ना हें काम बरें केलें. आयज आमी हांगा हॉट मिक्सिंग करता. गोंयान एक नॅरो बॉटल नेक आशिल्लें, तो आमी रिटेनिंग वॉल घालून रोड वायडनींग करता. ही बरी कामां तांकां केन्ना दिसना. तेंची मायंड आसा ही डिस्ट्रक्टीव मायंड आसा. आनी हांव सांगूंक सोदतां की हे मनीस जे उजवाडच्या पयलीं घरा कडल्यान पळून वताले आनी सूर्य मावळटकूच घरान येवन परते रावताले, हेणे आमकां सांगपाची गरज ना की कितें करपाचें पळय तें.
हे स्टॅम्पाच्या घोटाळ्यान आनी स्टॅम्प पेपराच्या घोटाळ्यान ते फुडल्या दिसांनी काडटा भायर हांव ते हे हितून बुडलेले आसा आनी हे स्कॅमिस्ट जे आसा कंप्लेनी घालून पयशे घेवपी हेंच्यांनी आमकां शिकोवपाची गरज ना की लोकांक लागून कितें करपाचें एवरी टायम आमी लोकांच्या वांगडा आसा लोक आमकां आशिर्वाद दिता आनी हो आयलो आनी 4 जाणां कडेन अट्रॅक्ट करपाक थोडे पब्लिकाचें अटेन्शन हे करतले हे आमी मानून घेवचे ना आमी सक्षम आसा आमची पंचायत सक्षम आसा जिल्हा पंचायत आसा आमी आनी सरकार म्हणून काम करता आनी आमी हें काम करीत रावतले तो कितलो उलयलो इतलो उलोवना पूण तो कांय करपाक सोदना तुमची जी फक्त क्रिटिक्स करता फक्त क्रिटिसायज करता जी बरी कामां जाता कांयच जावंक ना म्हाका दिसता चॅस मोबीन लागलेले पळोवचा पडटले तेका हो आरडी म्हणटा पळय हेजे फुडल्या दिसांनी कितले स्कॅम आसा इतले भायर काडटा हो उलयता आनी कितें आसा एक कोणूय कोणाक हें करता एक पॉलिटिकल लेवलाचेर करता बरें क्रिटिसायज करता कन्स्ट्रक्टीव क्रिटिसायज करपाक जाय खंयच्या सगळ्यांच्या वचून पर्सनल लेवलाचेर क्रिटिसायज करप हें सारकें न्ही आनी हेजे पर्सनल कितें आसा तें आतां ह्या दिसांनी काडटा भायर देव बरें करूं. नमस्कार. आयज आमी रामनगर बेती हांगासर आसा. आमचे मदीं आमच्या सालेगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार श्री केदार नायक तशेंच ह्या गांवची सरपंच सुष्मिता पेडणेकर बाकीचे सगळे पंच वांगडी डेप्युटी सरपंच सगळे पंच वांगडी तसोच नेरूल सरपंच राजेश कलंगूटकर तशेंच ताचे सगळे पंच मेंबर्स आनी हांगासर मोठ्या संख्येन उपस्थित सगळे ह्या गांवचे नागरीक. हांगासर फाटल्या दिसांनी ह्या रस्त्याक जे केबलिंग काम हांगा जाल्लें आनी त्या कारणान ह्या रस्त्याचें मातशें खराब जाल्लो आसलो आनी लोकांचो डिमांड आसलो की बेगीनचे बेगीन हो रस्तो करचो म्हणून. आमच्या आमदारान हेची तकणाय घेवन आनी बेगीनच्या बेगीन ही कामां चालू केल्लीं आसा. खरेंच बरें दिसता. फाटल्या दिसांनी जाले गेल्या विकान अशेंच गिरी हांगासरूय ह्या रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग काम केल्लें. तसोच थंयसर एक रस्तो आसलो खूब वर्सां पासून तो रस्तो जायनासलो तो पासून रस्तो तेणें इनिशिएटीव घेवन तो रस्तो थंयसर केल्लो तेणें आसा. तशेंच आयज हांगासर ह्या रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग करपाक हांगासर नाल्ल फोडलेलो आसा. हेच्या उपरांत बाकीचे सुद्दां सगळे रस्ते आसा पळय ते जायत वयतले. आमदार खूब धडाडीन बरे तरेन आपणाचें काम करपाचो प्रयत्न करता आनी करीत आसा. खुबशीं कामां तेज्या हातीन जावपाचीं आसा. देवा कडेन मागया जी तेणें चिंतलां तितलीं कामां बेगीनचे बेगीन तेजे कडेन जावची आनी आमी सगळ्यांनी ताका बरो सपोर्ट दिवन तेजे वांगडा रावन ही सगळीं कामां करून घेवया. तशेंच फाटल्या सगळो केबलाचें काम जाल्लें आसा जावं ते बेतीन वेरें पिलेन जावं नेरूल तशेंच फुडें सालिगांव जावपाचें आसा. ही सुद्दां कामां तेज्या हातीन जातलीं. अशीच सगळीं कामां जे उदरगत फुडें आसा सगळ्यांक तुमकां पळोवपाक मेळटली. हांव खरेंच ताका मना काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा की ताणें ही इनिशिएटीव घेवन ही जी कामां बेगीनच्या बेगीन चालीक लायली म्हणून. देव बरें करूं.